सो काल तुम्ही टूल किटाचे मेन्शन केलें, मिडियान हायप केलें म्हणून तेजे कशें जाता जाणा तूं एकदां विचित्र, कारण हांव गोंयांत नाशिल्लो, हांव आउट ऑफ स्टेशन आनी येतकच हांव सीएमा कडेन उलयलो. सीएमान म्हणलें तशें हें ना आनी आपल्याक सगळ्यात आपण सांगलें कितें जाता आपण पळयता आनी त्यामुळे तो विशय सोंपलो न्ही. तातूंत हांव आनी भितर वेगळो अशें, कारण भितरलो विशयाचो त्या सीएमान म्हणलें की जो कितें विशय आसा तो आपण सेटल केल्लो आसा म्हणून ताणें सांगितलें. दीपक ढवळेकरान ते दीस म्हटलें की 27 तुमच्या वांगडा युतीत लढटले म्हणून, आनी तेंच्यांनी 8 हितूनी मागणी कशें जाता की पळय, जो अजून निवडणुकीक वेळ आसा आनी त्यामुळे जो तो आपापल्याक जाय जाय तशें उलयता त्या वेळाचेर, कारण आज आमची अलायन्स आसा त्यामुळे अलायन्स आसल्या कारणान तांच्यांनी एखाद्या हाच्या संदर्भात पब्लिकली उलोवप हें बरोबर न्ही. कारण एज अ पार्टी तांचो पार्टीचो चीफ तो पार्टीच्या चिफान उलोवप न्ही. कालूय हांवें उलयतना फटकन म्हणलें की आमचे 40 आमी लढयतले अशें हांवें म्हज्या हाका भाशणान म्हणलें. मागीर म्हजें लक्षांत येलें काय आमी अलायन्स आमचे कडेन आसा. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आनी एमजीपी आज अलायन्स आसा. त्यामुळे येणाऱ्या निवडणुकीक 27 आमी तशें वचप अशें आमचे वयल्यांनी ठरयल्लें आसा. त्या वेळाचेर प्रत्यक्ष पळोवया. त्यामुळे तांच्यांनी ज्या भागा भितर आज भारतीय जनता पार्टीचो आमदार निवडून आयिल्लो आसा त्या संदर्भात वक्तव्य करता आसतना थोडें मातशें सांबाळून करचें अशें म्हाका दिसता. तेंच्यांनी सर 8 हितूनी डिमांड केला ते म्हणून हांवें म्हणलें की कितले कोण खंय लढयतलो कितें हें आमी त्या वेळार निवडणुकीच्या पयलीं इतल्या बेगीन युतीचें उलोवप जायना हें त्या वेळाचेर ठरता. पूण आज आमी एलायन्सान आसल्या कारणान सीट कोण खंय लढयतलो कितें लढयतलो हें तेन्ना ठरतलें. पूण आज ज्या भागा भितर आमचे आमदार मंत्री आसात थंयचो आतां पासूनच म्हजो क्लेम अशें म्हणून कितें जाता की त्या मंत्र्याच्या थोडेशे अडचणी चलचे, कारण आमी हातून एलायन्सान आसात त्यामुळे ते वक्तव्य मातशें आमी करचें. आतां फाल्यां हांवें जर म्हणलें की मडकय मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी हांवें म्हणलें न्ही, काल हांवें एक विशय आमच्या जिल्हाध्यक्षाच्या निवडणुकीच्या नंतर हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना हांवें कार्यकर्त्यांक संबोधना एक फटकन म्हणूनय गेलो. हांवें 40 लढयतले. मागीर म्हज्या उदकान लक्षांत आयलें की अरे हांवें 40 म्हणलें म्हणून आमचे बरोबर एलायन्स आसा न्ही. त्यामुळे एलायन्स आसतना आमी ती वक्तव्य मातशी टाळूं जाय अशें म्हाका इवन तेणी फर्स्ट प्रेफरन्स आहा पळय, फर्स्ट प्रेफरन्स तेणी प्रिवॉल म्हटलं. हांवें म्हणलें की एलायन्स आसल्या कारणान प्रत्येकान वक्तव्य करता आसतना इन्क्लुडींग हांव म्हज्या सकट म्हणटा की आमी थोडेशें सांबाळून वक्तव्य करचें. कारण ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसात अशा भागाचेर हांव निवडून येतलो हें करतलो अशा पद्दतीचें वक्तव्य करूं जाय. सर आतां पयलीं आमी की तुमचो जो आमदार आसा आतां मंत्री हांगा आसलो तो तुमचे कडेन म्हजो ओपोनंट एक्चुअली तेवीचो, तरी आसतना तुमी तांकां हें करता की पार्टीचो ओपोनंट कित्याक म्हणटा तूं. 2019 हांव भारतीय जनता पार्टीन आयला आनी भारतीय जनता पार्टीन जेन्ना येता पळय आमी सगळ्यांक सदांच सांगता भारतीय जनता पार्टीन नवो जुनो आसना. तो भारतीय जनता पार्टीच्या सिंबॉलाचेर 22 निवडणूक लढयल्या. पण माझे म्हणणे की तुम्ही जेलस आहे ना म्हणता बाकीचे आता आमदारांनी पळयता की तुम्ही आता तांकां कॉंग्रेच्युलेट केला की काम बरें केलां, पण बाकीचे जे न्यू आमदार आहात ते पळय मातशे कोण दुसरो काम करता ते हायपर जाता. तुम्ही पळयता तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता न्ही करता अशें कित्याक खातीर तुमकां येना की आपलो चेडो रावचो आपण रावचो अशी इच्छा तुमची जायना. एक गोष्ट आसा पळय हातूंत कितें आसता की हांव भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष आनी त्यामुळे म्हजी जबाबदारी सगळ्यांक वांगडा घेवन फुडें वचूं जाय. आनी त्यामुळे म्हज्या मता प्रमाणे निळकंठ हणकर जे आसात ते भारतीय जनता पार्टीचे आमदार आसात आनी भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री आसात. भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटीचेर 22 निवडून आयल्यात ते. 19 तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी काँग्रेसला रिसर्च प्रवेश केला त्यामुळे ते आमचे आसात. आनी त्यामुळे आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या मनशाक जर हांवें प्रेस केलो ना जाल्यार हें चुकीचें न्ही. अशें बाकीचे कित्याक करता तुमी प्रत्येकाचो वेगळो. म्हाका बरेच जाण म्हणटात तूं परत अध्यक्ष कित्याक जायना. हांव म्हणलें हांव 5 वर्सां हांव अध्यक्ष, आज 5 वर्सां म्हाका पूर्ण जाता. त्यामुळे हांवें भारतीय जनता पार्टीची पूर्णपणे मना पासून काम केलें. हांवें जर परतूय हांवच जावं जर म्हटलें जाल्यार फाटल्यांक संदी केन्ना मेळटली. त्यामुळे सगळ्यांक संदी मेळूंक जाय. एक खुर्ची जी आसा ती हांवें आडोवन दवरूंक जायना. सगळ्यांक स्कोप दिवंक जाय. सगळे कार्यकर्ते सगळेच कॅपेबल आसतात. प्रत्येकाक एक संदी मेळूंक जाय की आपली एबिलिटी प्रूव करपाक. आनी ज्या वेळाचेर त्या खुर्चेर आसात त्या वेळार त्या खुर्चेक पूर्णपणे जशी दिवंक जाय. हांवें केन्नाच पळोवना की म्हजो दुश्मन कोण, म्हजो विरोधक कोण, म्हजो क्रिटिसिजम करणारो कोण केन्ना पळयना. आय सी दॅट कोणे क्रिटिसायज केलो इट इज फॉर द चेअर नॉट फॉर मी. आनी त्यामुळे हांव त्या दृश्टीन पळयता आनी म्हणून हांव खूब जाणां अरे तुका दिसता बऱ्याच जाणांक कशें म्हजे कडेन बरे संबंद तेंगे आसतना तूंच आमकां अध्यक्ष तशें आसतना सगळ्यांची कॅपेसिटी आसा. त्यामुळे सगळ्यांक हांवूच पार्टीक सांगलें न्ही की हांवें पूर्णपणे 5 वर्सां पूर्ण जालो आसा. देशा भितर म्हाका एक अभिमान आसता. देशाचे 2 अध्यक्ष ते पूर्ण टर्म कंप्लीट करपाक दिले. एक आमचो गुजरातचो बाकी सगळे कडेन बदलले. हांवें पूर्ण टर्म कंप्लीट केलो आनी तो परत म्हाका अशें ना.
सगळ्या स्कोप दिवता पार्टीकडे नवीन सगळे नेतृत्व सायडर असं दोन पण आणि सगळ्यांनी जास्त पुढे जाय आणि म्हणून आम्ही सांगितलं नाही म्हणून ते परत की काल कोणते तरी म्हणे की सदानंद शेठ तानावडे हे भारतीय जनता पार्टी अध्यक्षपदाची इच्छुक अरे इच्छुक हांव पयलीं म्हजें नांव घालपाचो न्ही हांवें सगळ्यांनी इलेक्शन जावं जाय प्रोसेस करूं जाय म्हणून हांवें म्हणलें कितें की आमकां एक बरी न्ही आशिल्लो पयल्या वेळाचेर आमी नॉर्मली मतदारसंघाचे अध्यक्ष तेन्ना कितें करताले आमचो जनरल सेक्रेटरी आमचो उपाध्यक्ष तांकां जबाबदारी करून मंडळ अध्यक्ष ह्या वेळाचेर पार्टीन रजिस्ट्रेशन घातलें की ऑल इंडिया 45 इयर्स एज घातली त्यामुळे आमकां थोडी पयलीं सांगलें की जातलें कशें काय म्हणून पण हे सगळे आमी कॉन्शियस सगळ्यां कडेन उलयले बऱ्याच जाणांनी आनी सगळ्यांक पटोवन दिलें आनी सतीश मतदारसंघांनी आमी बिनविरोध मंडळाची निवडणूक केली आनी हे करपाक आमकां सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मदत केली थंयच्यान कोणेच सांगूंक ना हांव शेणपाक ना आनी त्यामुळे कार्यकर्तो हे जे पद आसा ते सगळ्यांक महत्वाचें बाकीची पदां टेंपररी आसतात आज उपाध्यक्ष आसा फाल्यां अध्यक्ष आसा परवा आनी कोण टेंपररी पण मेन जे आसा पळय ते कार्यकर्ते आणि म्हणून त्या कार्यकर्त्यांना पत्रकारांना दुसरा प्रश्न विचारलो तुझ्या संदर्भात म्हज्या संदर्भात ते लागू जाता तर हेडलायन हाडली की हांव हें म्हणून म्हाका तशें ना म्हाका मागूं जाय आशिल्लें तर हांव नांवच पयलींच सांगता निवडणूक कित्याक करता हांव जाता म्हाका सांगूंक ना काय ना म्हाका नांव येता ताका काडटा सद्या कांय ना रिस्टेबल पण मेळटलें आय डोंट नो म्हाका तरी खबर ना